गेल्ल्या म्हयन्यांत 5 राज्याच्या विधानसभेचे इलेक्शन जाल्लें आनी सगळीं राज्यां जी इलेक्शनाक गेल्लीं थंय आसाम सोडलें जाल्यार बीजेपीची राजवट नाशिल्ली. एक अशें दिसतालें की अटीतटीची सगळे कडेन लढती जातल्यो आनी आज जेन्ना आमी रिजल्ट पळयतात आसामाक म्हणटा तूं टोटल स्वीप जालें, भारतीय जनता पार्टी टोटल स्वीप केलें. पूण बेंगालाक ज्या जाग्यार अटीतटीची लढत म्हणटाली थंय सुद्दां आज बीजेपी 200 सिटां कडेन लागीं पावत आयिल्ली आसा. एक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, आमचो गृहमंत्री अमित शाह आनी पक्षाचो अध्यक्ष नवीन आनी ज्या पद्दतीन स्ट्रॅटजी केली, काम केलें, प्रोपागंडा केलो, दीस रात ते भोंवले, हे सगळें पळयतकीर एक लक्षांत आयलें की लोकांनी तांचेर विश्वास दवरलो, भारतीय जनता पार्टीचेर विश्वास दवरलो आनी आज बंगालाक, पश्चिम बंगालाक टोटल बीजेपीचे वारें आमकां दिसलें आनी बीजेपीचे सीट्स 200 कडेन पावत आयले. इवन तामिळनाडू जो डीएमके इतले वर्सां राजवट करयताले ती राजवट सुद्दां पूर्णपणे उखडून गेल्ली आमकां पळोवपाक मेळ्ळी. तातूंत मागीर एआयएडीएमके, बीजेपी आनी नवी पार्टी जी जाल्या जीव्हीके तांणी चडांत चड जागा हे तांचे वाट्याक गेल्ल्यो. खुद्द हो इलेक्शन हरता, ताजो चलो इलेक्शन हरता अशें वातावरण आमकां दिश्टी पडलें. फक्त एक केरळ जर सोडत ज्या जाग्यार आमच्या पक्षाचें व्हडलेशें तशें हें नाशिल्लें, पूण थंय सुद्दां आमी सुरवात करतात. विधानसभेत आमकां कितें तरी सीट मेळटलें आनी पॉंडिचेरीकी आज भारतीय जनता पार्टीचें एलायन्स सरकार आहा तेच परत पावरीचेर येता अशें आमकां चित्र दिसता. हाचें सगळें श्रेय हें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जाणें दीस रात काम केलें. अमित शहानी दीस रात काम केलां, कितल्यो मिटिंग्यो केल्यो, कितल्यो रॅली केल्यो. गरमी आसतना सुद्दां तांणी प्रमाणा भायर इलेक्शनाक कॅम्पेन केली. आमचे अध्यक्ष नितीन नबीन हाणेंय प्रमाणा भायर काम केलें आनी बाकीचे सगळे लिडर्स जे आशिल्ले तांणी मोठ्या प्रमाणाचेर पश्चिम बंगाल सामको टोटल ताणें म्हणटा त्या भशेन सामको शिपडून काडलो आनी तातूंतल्यान हें जैत आमकां आज मेळिल्लें आमी पळोवपाक मेळटा.